6 रिवर आमकां ड्रेज करपाक जाय, क्लीन करपाक जाय. ताच्या खातीर आमी 6 रिवरीक लागपी 18 किलोमिटरच्या पॅचान लागपी सरपंच ह्या सगळ्या सरपंचाक आपयले. आमच्या कॅप्टन ऑफ कोर्ट NIO हेंच्यानी सगळ्यांनी ताचो स्टडी रिपोर्ट तयार केला. इन फ्युचर आमी ताका सांगला तेजी गरज कितें आहा ती, ताजी गरज आहा ती सरपंचांनी ताका पटोवन दिल्ली आसा. ताका तेंच्यांनी एक्सप्लेन करा म्हणून सांगला. आनी इन फ्युचर हो प्रोजेक्ट जो आसा पळय इट वील टेक अनदर 6 months to 1 year. इन फ्युचर आमी हो प्रोजेक्ट घेतले, कारण 6 रिवर ही नितळ जावपाक जाय, निवळ जावपाक जाय. आमी वेळच्या वेळी असेंब्लीन ह्या विशयाचेर उलयता आनी आमचे आमकां रिवर ही टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार हेजें ड्रेजिंग जें आसा अत्यंत गरजेचें आसा. कोयर आनी सिवेजीन साळ न्हंयचो नालो जाला. साळ न्हंयचे कुशीक येवपी हॉटेलां, कॉलनी, गेस्ट हावजां आनी लोकवस्तींतलो कोयर ओडोवंक खंय वेगळी वेवस्था करूंक सांगतले. जितके कॉलनीज आहा, जितकी हाऊस होल्ड्स आहा, जितकी रेस्टॉरंट्स आहा, गेस्ट हाऊसेस आहा, हॉटेल्स आहा, तांकां नोटीस इश्यू कर म्हणून सांगला. लिस्ट हाड म्हटला विदीन अ पिरियड ऑफ 1 month and issue them notice and give them period of 1 month to do alternate measures, that is soak pits, sewage treatment plants or septic tanks. If anybody found letting raw sewage into this River Sal, his water and electricity should be disconnected. हे आयज डायरेक्शन दिल्ल्या. प्रुडंटा खातीर तुकाराम मराठे.